नमस्कार. पणजी आकाशवाणी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जम्मू आनी काश्मीरांतल्या तिसऱ्या पांवड्या विधानसभा वेंचणुके खातीर व्हडा उमेदीन मतदान करपाक मुखार येवचें अशें आव्हान मतदारांक केलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज आपले जमैकाचे समपदस्थ डॉक्टर अँड्र्यू हॉल्सेस हांचे कडेन नवी दिल्लीत चर्चा करतले. जम्मू आनी काश्मीरात विधानसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या आनी निमाण्या पांवड्याचेर आयज सकाळी 7 वरांचेर मतदान सुरू जालां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांचे कडेन चर्चा केली. अरुणाचल प्रदेश, तामिळनाडू, केरळ आनी पुड्डुचेरीत आयज उटंगाराचो पावस पडटलो असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. आतां खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी जम्मू आनी काश्मीरात तिसऱ्या आनी निमण्या पांवड्यावेल्या विधानसभा वेंचणुके खातीर व्हडा उमेदीन मतदान करपाक मुखार येवचें अशें आव्हान मतदारांक केलां. पयलेच खेप मतदान करपी तरणाटे मतदार आनी बायलां व्हड आंकड्यान मतदान करतलींच असो विश्वास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एका सोशल मिडिया पोस्टांतल्यान उक्तायला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लीत आपले जमैकाचे समपदस्थ डॉक्टर अँड्र्यू हॉल्सेस हांचे कडेन प्रतिनिधी शिष्टमंडळ पांवड्यावेल्या वेगवेगळ्या प्रस्नांचेर चर्चा करतले. द्विपक्षीय संबंद घटमूट करपाचेर दोनूय देशां मदीं जायत्या विशयांचेर कबलात जावपाची शक्यताय आसा. भारताक डॉक्टर हॉल्सेस हांची ही पयलीच भेट. ह्या वेळार डॉक्टर अँड्र्यू हॉल्सेस राष्ट्रपती आनी उपराष्ट्रपती लेगीत वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर चर्चा करतले. जमैकाचे प्रधानमंत्री आपले 4 दिसांच्या भेटे वेळार हेर मानेस्त फुडारी आनी वेपार आनी उद्योग मळावयल्या फुडाऱ्यां कडेनूय जायत्या विशयांचेर चर्चा करतले. 2 ऑक्टोबराक ते वाराणसीक भेट दितले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल इस्रायलाचे प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू हांचे कडेन अस्तंत आशियांतल्या हालींच्या घडणुकां विशीं चर्चा केली. आतंकवादाक संवसाराक सुवात ना अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एका ट्विटांत सांगलां. प्रादेशीक आतंकवाद वाड आडाव आनी आतंकवादांतल्या शिकाऱ्यांतल्यान सुरक्षीत सोडोवप म्हत्वाचें आसा अशें तांणी मुखार सांगलें. शांतताय आनी स्थिरताय बेगीन परतून मेळोवपाच्या यत्नांक आदार दिवपाक भारत बांदिल्लो आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. अरुणाचल प्रदेश, तामिळनाडू, केरळ आनी पुड्डुचेरीत आयज उटंगाराचो पावस पडटलो असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. आसाम, मेघालय, नागालँड, मणिपूर, मिझोरम आनी त्रिपुरात ह्या आठवड्यात नेटान पावस पडटलो असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. सिकंदराबादांतल्या राष्ट्रपती निलायम हांगा चालू आशिल्ल्या भारतीय कला महोत्सवाक भोव प्रतिसाद मेळ्ळा. पयल्या 2 दिसांनी व्हड गर्दी जाल्या. भारताच्या ईशान्य राज्यांतल्या गिरेस्त आनी विंगड संस्कृतायेची परब मनोवपा खातीर समर्पीत केल्ल्या ह्या कार्यावळीचें उक्तावण शेनवारा राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुकीं जालें. राज्य मंडप हें एक मुखेल आकर्शण. थळाव्या हस्तकलेचें दर्शन आनी विकतें घेवपाक उत्सूक व्हड गर्दी आकर्शीत करता आमचो संवाददातान अशें सांगलां. ईशान्येकडल्या गिरेस्त कारागीर परंपरेचें प्रतिनिधित्व करपी हे जिवंत स्टॉल आपल्या प्रामाणीकपणान आनी कारागिरीन भोंवडेकारांक मोहीत करतात. तातूंतलो एक खाशेलो भाग म्हळ्यार लायव्ह प्रदर्शन वाठार, जंय भेट दिवप्यांक रेशम विणप, मातयेची आयदनां आनी टोपली विणप अशा वेगवेगळ्या देशी हस्तकलेचेर हात अजमावपी संद मेळटा. आनी एक उल्लेखनीय आकर्शण म्हळ्यार अष्टलक्ष्मी रांगोळी ही 8 राज्यांचे सोबीत दृश्य प्रतिपादन करतले. भारतीय कला महोत्सव 6 ऑक्टोबर मेरेन चालू उरतलो. भेट दिवपी लोकांनी आपली नोंदणी विजीट राष्ट्रपतिपादन भवन gov.in ह्या संकेतथळार ऑनलायन करूं येता. सोयी सुनिश्चित करपा खातीर हैदराबाद आनी सिकंदराबाद वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान शटल बस सेवा उपलब्ध आसा. तिसऱ्या आनी निमाण्या टप्प्याच्या विधानसभा वेंचणुके खातीर जम्मू आनी काश्मीरात मतदान सुरू आसा. 7 जिल्ल्यांतल्या 40 विधानसभा मतदारसंघांनी सुटसुटीत, शांतताय आनी अडचणी मुक्त मतदान जावचें ह्या खातीर सुरक्षेची विस्तारान वेवस्था केला. आयज सकाळी 7 वरांचेर मतदान सुरू जालें आनी सांजवेळा 6 वरांचेर मतदान सोंपतलें.
5060 मतदान केंद्राचेर 20,000 परस चड मतदान कर्मचारी नेमिल्ले आसा. काश्मीर विभागांतल्या बारामुल्ला, कुपवाडा आनी बांदीपोरा ह्या 7 जिल्ल्यांनी आनी जम्मू विभागांतल्या जम्मू, उधमपूर, कठुआ आनी सांबा ह्या 7 जिल्ल्यांनी आयज मतदान जातले. ह्या टप्प्यात 39 लाखा परस चड मतदान 415 उमेदवारांचे नशीब थारायतले. काश्मीर विभागात आदले उपमुख्यमंत्री मुझफ्फर हुसैन बेग, बशरत बुखारी, सज्जाद आनी लोन आनी नासीर असलम आनी वानी जम्मू विभागात दविंदर सिंग राणा, चौधरी लाल सिंग आनी रमन भल्ला हांची हे मळार आसात. केंद्रीय प्रदेश 18 आनी 25 सप्टेंबराक पयल्या 2 टप्प्यां खातीर वेंचणुकेक गेले आनी पयल्या टप्प्यात 61% आनी दुसऱ्या टप्प्यात 57% मतदान जाले. ह्या म्हयन्याच्या 8 तारखेक हरियाणा सयत सगळ्या टप्प्यांचेनी मतगणना जातली. भारतीय जनता पक्षाच्या तेलंगणा केंद्रांतल्या खासदार आनी आमदारांनी हैदराबादात 24 वरां निषेध उक्तायलो आनी काँग्रेसीचे फुडारपणा खाला राज्य सरकारान शेतकार समाजाक दिल्ले उतर पुराय करचे अशी मागणी केली. धरणे चौक इंदिरा पार्क हांगा आयोजीत केल्लो निषेध आयज सकाळी सोंपता. MP राजेंद्र, DK अरुणा, रघुनंदन राव, G नागेश, धर्मपुरी अरविंद आनी के विश्वेश्वरम रेड्डी दीक्षात वांटो घेतलो. तेलंगणा विधानसभेत भाजपा फुडारी M महेश्वरम रेड्डी आनी पक्षाचे आमदार ह्या निदर्शनात वांटो घेतले. ह्या वेळार उलयतना भाजप फुडाऱ्यांनी वेंचणुके वेळार दिल्ले उतर चालीक लावंक नाशिल्ल्यान काँग्रेसीन शेतकऱ्यांचो विश्वासघात केला असो आरोप केला. सत्तेर आयल्या उपरांत काँग्रेस आश्वासना वयल्यान फाटीं सरला अशें तांणी सांगलें. पिकावळ रीण माफ करपाची येवजण पुरायपणान चालीक लावंक नाशिल्ल्यान तेलंगणांतल्या सत्ताधारी पक्षाचेरय तांणी टिका केली. मोदी 3.0 सरकाराच्या पयल्या 100 दिसांनी शारांतली मुळावी बांदावळ आनी घरां बांदपाची परिस्थिती सुदारपा खातीर सरकारान व्हड पावलां उबारलात अशें घरां आनी शारी वेव्हार मंत्री मनोहर लाल हांणी सांगलें. काल नवी दिल्लीत पत्रकार परिशदेत उलयतना मंत्रिमंडळान सांगलें, 2 गुंतवणूक करून शारांतल्या 1 कोटी शारी गरीब आनी मध्यमवर्गीय कुटुंबाक अर्थीक मदत दिवपा खातीर प्रधानमंत्री आवास येवजण शारी PMU 2.0 कडेन सरकारान 2,03,000 कोटी रुपयाची मान्यताय दिला. फाटल्या 10 वर्सांत देशांतल्या 21 शारांनी मेट्रो सेवा वाडयल्या अशी माहिती मंत्र्यांनी दिल्या. मनोहर लाल हांणी सांगलें, 700 किलोमीटर नवे मेट्रो मार्ग सुरू जाल्यात, जाका लागून वट्ट कार्यक्षमता 945 किलोमीटर जाल्या. शारी मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पा संबंधीत येवजण्यांनी 8 लाख कोटी रुपया परस चड गुंतवणूक केल्ल्याचेर तांणी भर दिलो. 2004 ते 2014 ह्या काळाच्या तुळेंत ही गुंतवणूक 21 पटींनी चड आसा अशें तांणी सांगलें. ह्या कार्यावळी वेळार मंत्री हांणी स्वच्छता ही सेवा 2024 ह्या विशयाचेर प्रशिक्षण मॉड्यूल सुरू केलें. सिक्कीमाचे मुखेलमंत्री प्रेमसिंग तामंग गोले हांणी काल सांजवेळा गंगोटात शिमेचेर रस्तो संघटने कडेन उंचेल्या पावंड्यावेली बसका घेतली. सिक्कीमाची उदरगत आनी राष्ट्रीय सुरक्षा आदार दिवपा खातीर मुळावी बांदावळ घटमूट करप आनी सहकार वाडोवप हाचेर चर्चा जाली. खास करून उत्तर सिक्कीमांतल्या भुंयकाप जावपाची शक्यताय आशिल्ल्या वाठारा खातीर उपाय सोडून काडप हो एक म्हत्वाचो विशय. मंत्री N.B. दालल, लेफ्टनंट जनरल रघु श्रीनिवास, BROचे महासंचालक, स्थवित्र प्रकल्पाचे मुखेल अभियंते ह्या बसकेत हाजीर आशिल्ले. ऑनलायन प्रवेश शुल्क भरपा खातीर कांय मिनटां कळाव जाल्ल्यान धनबाद हांगच्या भारतीय तंत्रज्ञान संस्थेन प्रवेश मेळूंक नाशिल्ल्या दलित विद्यार्थ्यांक सर्वोच्च न्यायालयान सुटका दिल्या. भारताचे मुखेल न्यायाधीश DY चंद्रचूड, न्यायाधीश JB पद्रीवाला आनी न्यायाधीश मनोज मिश्र हांच्या खंडपीठान काल याचिकादाराक IIT धनबारांतल्या इलेक्ट्रिकल इंजिनियरिंग अभ्यासक्रमाक प्रवेश दिवपाचो निर्देश दिला. तशेंच याचिकादाराक ज्या गटा खातीर वेंचणूक काडला त्याच गटात प्रवेश दिवचो आनी ताका फावो ते सगळे कायदे दिवचे अशें सर्वोच्च न्यायालयान निर्देश दिला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.